प्रिदिशा बाबा भयणीनो, भुरगें देवाचें देणें, जिविताची राखणदारां जावया हो सोबीत विशय आयच्या सेवा धर्मांक विचून काडला. भारताच्या एका वाठारांत दोन राजा मदें एक दोंगर आसलो आनी ह्या दोंगरार एक तरणाटो वावर करतालो आनी ताचो वावर म्हळ्यार तो सकाळीं भायर सरतालो, त्या दोंगरार वेतालो, लाकडां जुडो कातरतालो, बाजारान व्हरोन विकतालो आनी परतून घरा येतालो. असो एक दीस आपलो दिसपट्टो वावर करूंक गेल्लो आसतना त्या दोंगराचेर तेग मनीस चलून वेतात आनी आपल्या माथ्यार कसली तरी एक पोटली व्हरतात हें तांकां थावें जाता. अशें जायते दीस आपलो वावर करता आसतना त्या तेगा मनशांक तो पळयता. हे मनीस खंय वेतात, कितें व्हरतात हो ताचो विचार वाडटा. एक दीस तो तांचो पारो करता. ते वेतात ते वाटेंतल्यान ओगेपणान ताचे फाटल्यान चलून वेता आनी हे तेगूय मनीस आपल्या माथ्यार कसलें तरी वजन घेवन त्या एका घरान भितर सरतात. आनी ह्या घरान भितर सरल्या उपरांत हो तरणाटो जो वावर करतालो जोडाचो, लाकडां कातरपाचो, तो तांकां थंयसर भितर सरल्या उपरांत सुपुल्ल्या भुरग्यांक, धाकट्या बाळांक थंयसर तो पळयता. आनी थंयसर तांकां पळयल्या उपरांत तो भियेता. कित्याक थोड्यांक तांणी धरलेलीं, थोड्यांक कदेलांक बांदून दवरलेलीं, थोड्यांक खांब्याक बांदून दवरलेलीं, थोड्यांचे दोळे काडून तांकां कुड्डी केल्ली. तांकां भीक मागचे खातीर कोणाची तरी भुरगीं तांणी चोरून हाडलेलीं आनी ह्या दोंगरार एका आसऱ्यान तांणी दवरलेलीं आनी सदांच ते तांकां जेवण व्हरताले, माथ्यार कितें तरी मारून व्हरताले आनी जेवण खाण तांकां वांटताले. हाचो हेतू म्हळ्यार ह्या भुरग्यांक तांणी भीक मागचे खातीर तांणी धरून हाडलेलीं, आवय बापायच्या गोपांतलीं तांच्या हातांतलीं काडून ह्या निश्ठूर जाग्यार तांकां दवरलेलीं. आनी ही सगळी परिस्थिती पळयल्या उपरांत हो तरणाटो निराशी जावन घरा वेता. पूण आपली येवजण ह्या सुपुल्ल्या बाळांक सुटका दिवचे खातीर, तांकां सुरक्षीत आपल्या आवय बापाय सवें पावोवचे खातीर तो आपल्या इश्टा सांगात्या तरणाट्यांक एकठांय करता. तांचो सांगात घेवन, तांचो आदार घेवन वचून तो एक दीस तांचें घर रेड कशें करता, तांकां घरांतलीं भायर काडटा आनी व्हरून तांच्या आवय बाबायच्या हातान घालता. प्रितिशा बाबा भयणीनो, हो तरणाटो आनी ताचे इश्ट, हे तरणाटे इश्ट जाले राखणदार ह्या सुपुल्ल्या बाळांचे. आज प्रितिशा बाबा भयणीनो, पवित्र सभा परब करता रोगसाक्षी जाल्ल्या निरपराधी बाळकांचो आनी खेरीतपणी भुरग्यां खातीर मागोवंक आयचो सेवाधर्म आमकां आपयता. आयचें पयलें वाचप भाग्योन जोवाच्या चिटींतलें वाचप. ह्या वाचपान देव म्हळ्यार उजवाड, ताचे सवें कसलोच काळोख ना. आमच्या मनीस असोकतायेन आमी पातकान पडटा, पूण जो मनीस आपले सवें पातोक ना म्हणटा तो आपणाकूच फटयता. तो एक फटकिरो अशें भाग्योन जुवांव आमकां उगडास करता. जेजून आपल्या रोगतान आमकां शुद्ध निर्मळ केल्यांत आनी तो करता. आनी जेन्ना आमचे पातोक आमी ओळखून घेता, देव आमकां आमची पातकां बक्षिता. कित्याक तो सगळ्या खोटेपणान तो नपयत करता, कित्याक तो विस्वाशी आनी प्रमाणीकपणान बोल्लोलो. बापा मुखार आमच्या पातकां खातीर विनंती करतलो एक शारोती आसा आनी तो जेजू क्रिस्त म्हूण भाग्योन सुवांव आमकां उगडास करता. एकाच उतरान तो एकामेकाक सवें पातोक करिना जावंक, पातकां मेकळें जिवीत जिवंक तो आमकां भाग्योन सुवांव आयच्या पयल्या वाचपांत आपयता. आयच्या वांजेलांत जें आमी निकतेंच आयकलां तातूंत भाग्योन जुजेच्या काळजीदारपणाची खबर आमकां मेळटा. भाग्योन जुजे देवदूताच्या सांगण्या प्रमाणे बाळकाक आनी ताच्या आवयक घेवन इजिप्ताक पळून वेता. कित्याक हेरोद राजा बाळकाक नाच करूंक सोदतालो. विद्वानांनी आपणाक फटयलो अशें पळयल्या उपरांत
बेतलहेमांत आनी सोर भोंवतणी आसलोल्या सुपुल्ल्या बाळांक हेरोद राजा मारूंक हुकूम दिता. आनी आयच्या वाचपांत आमी पळयलां रामा गांवांत एक साद आयकूंक आयलो. मोठे रोडणे आनी विलाप. राखेल आपल्या भुरग्यांक रडटाली आनी ती ना जाली म्हूण बुजवण घेनासली. निरोपराधी रोगसाक्षांची बाळांची परब आज आमी करता. आयची परब आमकां कितें शिकयता? 3 वस्तू आयची परब आमकां शिकयता. पयले सुवातेर जिविताच्या देण्याची ओपुरबाय करूंक. दुसरे सुवातेर स्वताचें जिवीत जिवंक. आनी तिसरे सुवातेर जिविताचे राखणदार जावंक. पयले सुवातेर जिविताच्या देण्याची ओपुरबाय करूंक. जिवीत जावन आसा देवाचें देणें आनी आमच्या जिविताचें आमी कितें करता तें जावन आसा आमचें दान देवाक. लायफ इज गॉड्स गिफ्ट टू अस. वॉट वी मेक ऑफ इट इज अ गिफ्ट टू गॉड. प्रितीशा बाबा भयणीनो, आमच्या जिविताची ओपुरबाय करूंक देवान आमकां रोचल्यांत. देव आमकां सांबाळटा. आमकां जाय तशें आमचें जिवीत जिवंक न्हय, कित्याक आमच्या जिविताचो दोनी जावन आसा देव. आनी त्या खातीर आमकां जाय तशें न्हय मौज फोलगां मारून जिवीत जिवंक न्हय, पूण देवाक मानता तसलें निश्कळून जिवीत जिवंक, प्रमाणीकपणाचें जिवीत जिवंक, देवा मुखार पातकां मेकळें जिवीत जिवंक आयचो सेवाधर्म आमकां आपयता. त्या खातीर आमचें जिवीत देवाचें एक देणें. जिविताची देण्याची ओपुरबाय करूंक शिकुया. आमच्या जिविताची यात्रेन दुसरीं भाव भयणां आमकां मेळटात आनी ती जावन आसात देवान दिल्लें आमकां एक देणें. आमच्या कुटुंबांत भुरगीं आसात. आमच्या कुटुंबांत वाडलोलीं आसात. आमच्या कुटुंबांत ओसोक्त आसात, पिडेस्त आसात, जाणटीं आसात. तांचे सवें ओपुरबाय दाखोवंक, तांचे सवें अदीक दयाळ जावंक आयचो सेवाधर्म पयले सुवातेर आमकां आपयतना जिविताच्या देण्याची ओपुरबाय करूंक शिकुया. दुसरे सुवातेर स्वताचें जिवीत जिवया. संवसारांत आमच्या जिवितांत जायते तरेचें फटींगपण उप्रासता, दिश्टी पडटा. आज हाका चोर, ताका चोर, हाका नाड, ताका नाड. आनी प्रितीशा बाबा भयणीनो, दर एका दिसाक आमी पत्रांचेर कितलेंच वाचता, कितलेंच आमकां छापून आयिल्लें मेळटा. Today the biggest sin of the world is to say that there is no sin. आज संवसाराचें सगल्यांकीन व्हडलें पातोक जावन आसा की पातोक ना म्हणपाचें. प्रितीशा बाबा भयणीनो, आमी सगलीं पातकी म्हूण ओळखूंक आमकां दर एका पवित्र मिसाचे बेडेन प्राचीत रीत आसता. आनी तातूंत आमी हांव पातकी म्हणून देवा मुखार आमी गुन्यांवकार जाल्या म्हूण आमी बोगसणें मागता देवाचें. प्रितीशा बाबा भयणीनो, त्या खातीर आमी सगलीं ओसोक्त आमी केन्ना ना केन्ना पडटा, चुकता, पूण देव आमचो काकलुत्सार. आमी सगलीं पातकी आमचे पातोक ओळखूंक, बरें कुमसार करूंक आनी देव आमकां सदांच बोगसूंक तयार आसा हें स्वत ओळखूंक आनी स्वताच्या जिविताची पावलां मारूंक दुसरे सुवातेर भगवंत फ्रांसीस शावेराक मुखार घालून ह्या मिसांत मागुया. आनी तिसरे सुवातेर जिविताचे राखणदार जावया. 5वो उपदेश, द 5th कमांडमेंट आमकां सांगता, thou shall not kill. जिवेशी मारूं नये. आज कितल्याच जाणांनी, कितलेच सुवातांचेर, कितल्याच जाणांक जिवेशी मारलोले आमकां दिसून येतात. भाव भावाक, कुटुंबांत, इश्टाक कसले बारीक किजिलाक लागून ताणें ताका जिवेशी मारलो. आज कितलींच आवय बापूय आसात आपल्या भुरग्यांक कुसव्यांत आसतना जिवेशी मारतात. प्रितीशा बाबा भयणीनो, एक व्हड पाप म्हूण ओळखून घेवंक, जिविताचे नाश करूंक न्हय, जिवीत नाटक करूंक न्हय, पूण जिविताची राखण करूंक आमकां सगल्यांक देवान आज एका मोतरण दिल्लें आसा. प्रितीशा बाबा भयणीनो, सान फ्रांसीस शावेराचे मजतीन जिवीत नाटक करूंक न्हय, पूण जिविताची आमी राखणदारां जावंक आयचो सेवाधर्म आमकां आपयता. आनी आज जेन्ना निरपराधी बाळकांचो सेवाधर्मीक उगडास ही परब आमी करता, जेजू खातीर तांकां मरचें पडलें, आपल्या उतरांनी न्हय पूण रोगतान तांणी गवाय दिली. आमकांय जिविताची यात्रा करतना जिविताची राखणदार जावंक आमकां आदार मागुया. स्वताचें जिवीत जिवंक, पातकां मेकळें जिवीत जिवंक वावरुया आनी जिविताचें देण्याची ओपुरबाय करून आमकां आनी दुसऱ्यां सवें देवाचो उपकार पळोवंक आमकां आदार दी म्हूण
ह्या मिसांत बाबा लागीं मागतना जो जेजू थोडे दीस आदीं नातालाच्या समयार गोरवांच्या गोड्यान जल्मलो तो उंड्या रुपान ह्या आल्ताराचेर राजीर जातलो. आपल्या जिव्या उतरांतल्यान तो आमच्या लागीं उलयता ताची मजत मागुया. आमचें जिवीत देवाक मानतात असलें, देवाक मोहिमा दितात असलें, भगवंत सान फ्रांसिस्काच्या पावलांनी पावलां घालून चलता असलें जिवीत आमचें कोर म्हूण ह्या मिसान बाबा लागीं कोतकोत्यान मागुया.